सध्या मोर्जी पंचायतीने धडक कारवाई जे कोण इलिगली बिझनेस करतात तांचेर ॲक्शन घेवपाची सुरवात केल्ली आसा। आज सकाळी मोर्जी पंचायतीन ज्या 2 क्लबांकडे कसल्याच प्रकारचे परवाने नाशिल्ले तातूंत जुहरा पब पी हॉस्पिटॅलिटी, न्यू वाडा आणि नारोजी वाड्या हे 2 क्लब कसल्याच प्रकारचे परवाने न घेता चलयताले आणि ही खबर मोर्जी पंचायत मंडळाच्या लक्षात आयल्या उपरांत फाटल्या कांय दिसांनी तशी पळोवणी केल्ली आणि तांचेकडे कसल्या प्रकारचे परवाने आसात ताची मागणी केल्ली, पूण ते परवाने दिवपाक तांचेकडे शक्य जाले ना कारणान आज सरपंच विलास मोर्जे हांच्या अध्यक्षतेखाली ही कारवाई करत न्यू वाडा आणि नारोजी वाड्या जे 2 क्लब आशिल्ले त्या क्लबांक नोटीस धाडून हे क्लब बंद करपाचो आदेश दिल्लो आसा।